गोंयांक 2012 साकून जी फायनान्शियल मिसमॅनेजमेंट जाल्ले खातीर पयलींचे मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आनी तेजे नंतर ह्या मुख्यमंत्र्यान म्हणजे गोंयांक आर्थीक परिस्थिती इतली वायट जाल्ली आसा केन्नाच न्ही इतली 22,000 कोटीची सद्या आमकां लायबिलिटी आसा ती आतां सद्याक जवळ जवळ 24,000 कोटीचे पावत येयल्ली आसा. म्हणजे प्रत्येक गोंयच्या नागरिकाच्या नांवाचेर 1.5 लाखाचो लोन ह्या सरकारा कडेन आसा. ह्या परिस्थितीक आनी वायट जावपाक सद्याक इकॉनॉमीक स्लो डावन जाल्ले आसा आनी तेका एड करचें म्हणल्यार कोविड-19 खातीर लॉकडावन जाल्ले असले कारणान ही मंदी आनी फायनान्शियल पोजिशन आनीक वायट जाल्ली आसा. ह्या सगळ्या हितूंतल्यान मात करपाक आमी सांगलां की सगळ्यांक विचारान घेयात, ओपोजिशन पार्टीक इनवॉल्व करात, कोण एक्सपर्ट आसा तांकां इनवॉल्व करात आनी सगळ्यांक कडल्यान सजेशन घेवन सरकारा कडेन मागला की तुमी बजेट जे असेंब्लीक प्रेजेंट केले ते रोल ओव्हर कर. कारण ते जे बजेट प्रेजेंट केले तेजे नंतर जी परिस्थिती जाली ती सामकी इतली वायट जाल्ली आसा. जवळ सरकारचो जो रेव्हेन्यू आशिल्लो तो जवळ जवळ 35 ते 40% तेजी घट जाल्ली आसा, कमी जाल्लो आसा. आनी ह्या परिस्थितीक ते बजेट आसा जे बजेटांक भितर पयलींच त्रुटी आशिल्ल्यो, जो डेफिसीट आशिल्लो थंय रॉंग फिगर आशिल्ली. आमचे ओपनिंग बॅलन्स जवळ जवळ 4-5 हजार मायनस फिगरा वयल्यान सुरू जाता. सो ह्या खातीर आमी मागला सरकारा कडेन, आयज एक पत्र बरयलां, तितून तुमी हे बजेट आसा ते रोल ओव्हर करात. आनीक जे एग्रीकल्चर सेक्टर आसा, हॉर्टिकल्चर, एनिमल हजबंड्री, फिशरीज, रुरल एम्प्लॉयमेंट हाका आनीक पूश दियात, हातूंत भितर पयशे आनीक घालाक, सबसिडी दियात. तशेंच जो सोशल वेलफेअर स्कीम ज्यो आसात जेतूंतल्यान लोकां कडेन पयशे पावतात त्यो तश्योच सस्टेन करात, जेजे कारणान लोकां भितर पयशे पावतले आनी लोक खर्च करपाक लागतले. तशेंच आमचे ओपोजिशन लिडर दिगंबर बाब कामतीन एक इकॉनॉमीक रिवायवल प्लॅन सरकारा कडेन दिल्लो आसा 100 कोटीचो. तोय तितून भितर समोवन घेयात आनीक हें बजेट परत तयार करपाची हातून गरज आसा. सद्याक एक भंय निर्माण जाल्लो आसा. ग्लोबल इकॉनॉमीक ही श्रिंक जायत आसा, म्हणजे 3% ती पावल्ली आसा. आनीक गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियान ऑलरेडी मान्य केल्ले आसा मार्च 2020च्या रिपोर्टांक की इंडियेच्यो ज्यो 8 कोर इंडस्ट्रीज आसा फक्त कोल सोडून ती बीन 6.5% कमी जाल्ली आसा. हेजे वयल्यान आमचो जो प्रोजेक्टेड इकॉनॉमीक ग्रोथ जो आशिल्लो 3.5% तो खाली सकयल देंवन जवळ जवळ 1.8% पावल्लो आसा आनी त्याचो इम्पॅक्ट गोंयची इकॉनॉमीचेर खूब वायट जातलो. हे सगळ्या इकॉनॉमीक स्लोडावना खातीर म्हाका दिसता सगळे ल्हान ल्हान बिझनस जे करपी आशिल्ले, मिडियम एंटरप्रेन्युअर्स आशिल्ले ते सफर जाल्ले आसा, शेतकरी सफर जाल्लो आसा, जे डेली वेजीस काम करता लेबरर ते सफर जाल्ले आसा, जे ट्रेडर सफर जाल्ले आसा, स्मॉल वेंडर्स, टॅक्सीवाले, बस चलोवपी, कोण पायलट आशिल्ले ते, रिक्षा चलोवपी, हेंची सगळी मंदी जाल्ली आसा. सो त्या खातीर सरकारान एक वेगळी पॅकेज हेंच्या सगळ्या खातीर करपाची गरज आसा. त्या भायर टुरिजमाक जे कोण काम करताले तांकांय थोडी मदत करपाची गरज आसा. जे सी फेरर्स जे पेन्शन जे सुरू जाल्लें आशिल्लें ते गेले 7 म्हयन्यांक त्यांचे पेन्शन बंद जाल्लें आशिल्लें ते सरकारान ताबडतोब सुरू करपाक जाय. आनी हातूंतल्यान सगळ्यांक व्हडलो फटको जो बसतलो तो म्हणजे आमची जे यूथ आसा, ऑलरेडी 35% अनएम्प्लॉयमेंट गोंयांक आशिल्लें आनी आतां रिट्रेचमेंट सुरू जातले, खुबशे बिझनस बंद पडटले, तितले अनएम्प्लॉयमेंट आनी वाडटलें. सो ह्या सरकारा कडेन आमी मागणी केल्या पत्रान की तुमी तयारी दवरात, कशें करून ह्या भुरग्यांक तुमी आनी इकॉनॉमीक तांकां एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करतले. त्याच बरोबर मायक्रो, स्मॉल अँड मिडियम एंटरप्रेन्युअर्स जे आसात ते जवळ जवळ 65 डेच्या लॉकडावना खातीर त्यांची प्रॉब्लेम वाटल्या, तांकां लिक्विडिटीची प्रॉब्लेम आसा, वर्किंग कॅपिटलाची प्रॉब्लेम आसा. सो सरकारान तांकां एक स्टिम्युलस पॅकेज दिवपाक जाय आनी थोडे कन्सेशन दिवपाची गरज आसा. आनीक जो एग्रीकल्चर सेक्टर आमी पळयलां जेन्ना जेन्ना इकॉनॉमी डावन जाता एग्रीकल्चर सेक्टरूच आमकां साल्वार केल्लें आशिल्लें. सद्याक आमचे एग्रीकल्चर सेक्टर फक्त 7% आमच्या GDP कॉन्ट्रिब्यूट करतात
आणि इट्स अ व्हेरी बॅड इंडिकेटर. आणि त्या खातीर आमी हे टार्गेट जवळजवळ 20% व्हरपाक जाय. सो मुखाल्ले थोडे दीस येतले, तातूंतल्यान ते 20% पावोवचें हे सरकारा कडेन आमी मागणी करता.